like, subscribe and get notified. Students of Father Agnel Multipurpose Higher Secondary School, Varna, took the initiative to plant paddy in the fields of Alam with the support from their teachers and local farmers. Anushri Chodankar, a student, said, "I am very happy and enjoying myself in the fields planting. We students have to come forward and maintain our culture." आमकां आमचे सर सायमनान आमकां हांगा हाडला आमकां एक वेगळोच एक्सपिरियन्स हांगा मेळटा। म्हज्या हिशोबान आमी सगळ्यांनी एक खेती करपाक जाय। कितलींशीं गोंयान अशीं शेतां आसात जी अशींच पडून उरल्या। जर एका स्कुलान जर एका टीचर जी आसा ताणी तांकां व्हरपाचें थंय खेती करपाची, पूण इनफॅक्ट ह्या शेतान जे कोणी आमकां हें करूंक दिलां तांकां खूब मोठे धन्यवाद अशें थँक्यू म्हणूंक सोदता, कारण चडशे लोक अलाव करनात की तांकां कितले त्रास परते जर आमी खेती सारकी रोवूं ना जाल्यार आमकां परती रोवची पडटली। तांकां इतले त्रास पूण तांणी आमकां चान्स दिला, सो तांकां खूब खूब थँक्यू म्हणटा। आमचे विद्यार्थी जे आसात फादर आग्नेल उद्योगीक उच्च माध्यमीक विद्यालय त्या 11वेच्या भुरग्यांक आयज हांगासर आमी हाडल्यात शेत रोवपा खातीर। आयज खुबशे रानां जी आसात ते रानवटी फळां जावं फुलां ती आयज सोंपिल्लीं आसात। आयज फक्त शेत हांगासर रोवना, भुरग्यांनी कुड्डुकेची भाजी म्हणल्यार कितें, तेरो म्हणल्यार कितें, आळू म्हणल्यार कितें, ताळकिळो म्हणल्यार कितें हें तांकां सगळ्यांक दाखयल्लें आसा। आनी आयज रानांची इश्टागत आमी करपाची गरज आसा, सैमाची इश्टागत आमी करपाची गरज आसा। सो आयज सैमाची इश्टागत जेन्ना करतली तेन्ना भुरगीं सैमाची राखण सैमाची जतनाय भुरगीं घेतली। आतां हाज्या बरोबर खुबशीं पडींग शेतां आमी पळयल्लीं आसात। सो आयज गोंयकार जो आसा तो बाकीच्या शेजारच्या राज्यांनी फळांचेर भाजयांचेर आदारिल्लो आसा, डिपेंड आसा वा अवलंबून आसा। सो फाल्यां समज ह्या राज्यांनी संप केलो जाल्यार आमी उपाशी पडपाची शक्यताय आसा। सो म्हणटकीच आयज ह्या भुरग्यांनी आपल्या कडेन जागो आसा घरा कडेन जाल्यार फक्त शेतूच न्हय, सो बाकीची भाजी पालो बीन तांणी रोवन कितें कशे तरेन पिकावळ करची हें शिकपा खातीर तांकां हांगासर हाडिल्लें आसा। आमी दर वर्साक हे शेत रोयताले आनी आज हे फावटी कितें जालें, म्हाजो फ्रेंड सर सायमन डिसिल्वा तेणें स्पेशली म्हाका रिक्वेस्ट केलें की आमी तुमच्या शेतांत येवपाक सोदता आनी शेत भुरग्यांक हाडून तांकां दाखोवपाक सोदता की कशे भाशेन शेत आमची गोंयची ही आमची गोंयची शेतां कशीं सांबाळपाक जाय आनी कशे भाशेन रोवपाक जाय, तांकां भुरग्यांक कशे त्रास पडटा ते कशे कळपाक जाय, आमी जे आमी शेत रोयता ते कशे भाशेन रोवपाचें हे सगळी म्हाका विचारपाक लागलो। आनी ताका सांगलें हांवें अमके दिसाक आमी डिसायड केलां ते दिसाक तुमी सगळ्याक तेणें सगळे आपल्या भुरग्यांक जे फादर आग्नेल 11th भुरग्यांक सगळ्यांक घेवन आयलो। खरें म्हणल्यार आयज तेंचे वांगडी जे टिचर संजय आनी सन आसा हे तेंची टीम वर्क खरें म्हाका बरें दिसलें की तांकां भुरग्यांक असली कोण इस्कॉलान चडशें हांवें पळोवंक ना की आज तांकां कॉंग्रेच्युलेट करता। चडशे स्पेशली आमचो सायमन डिसिल्वा तो बरो कोंकणी आनी तो बरो भर घेवन त्या भुरग्यांक शिकयता आनी कशी आमची संस्कृती कशी सांबाळपाक जाय आनी शेतां आमची जी पडिल्ली आहा खूब पाड जाल्ली आहा ती कशी सांबाळपाची कशी रोवपाची आज तांकां तेणें सांगलां की आमचे गोंयभर असली शेतां आहा पाड जाल्ली आसा आनी तांकां उत्पन्न करपाक खूब आवड जाल्ली आहा। आमचे सरकार आमचो गव्हर्मेंट सरकार पासून आमचो खूब मदत करता, पूण तरी पूण आमचे गोंयकार करपाक खूब हें जाता। आमची आतां पळोवपाक गेल्यार आमचे खुबशे गोंयकार जे शेतां रोवपी आतां पळय थोडीशी बायलो आतां बायलो पासून आमकां मेळना, आमकां भायल्यांच्यान हाडपा पडटा, कर्नाटकाच्यान हाडपा पडटा, पूण आमचे गोंयकार जे जोडे नीज गोंयकार आहा अजून पासून ते आपले दाखयता, ते अशें दाखयता की आपल्या फुडल्या पिळगेक शिकोवन दवरता की तुमी आमची नीज जी जमीन आसा शेतां भाटां ही सगळीं सांबाळपाक लागून अशें हें केल्लें आहा।